गोंयची माती म्हणल्यार गोंयची भूंय आणि हातूंतल्यानूच आमी मीन काडटात हे सगळ्यांक खबर आसा. गोंयची माती हे नाव म्हज्या मनान ओडले आणि हांव काळजांतल्यान गोंयकार. परदेशांत कांयच ना आमच्या गोंया सारके. हांव गोंया जल्मला आनी वाडला आनी अजून मेरेन हांगाच म्हजें सगळें जिवीत. म्हाका दिसता इतली वर्सां आमी न्हिदून रावले देखून आतां खऱ्यांनी उठपाचो आनी आमचें गोंय परतून घेवपाचो वेळ आयला. देखून हांव हे मोहिमेक तेंको दितां. लोकांक चोरप हो आमचो एक व्हडलो प्रॉब्लेम. ही चोरी म्हज्या भुरग्यां कडल्यान आनी तांच्या भुरग्यां कडल्यान जाता. म्हणजे अंतर पिळग्यांनी चोरी चल्ल्या आनी आमकां हे बाबतीन कांयच खबर ना. गोंयची माती मोहिमेंतली एक बळिश्ट कल्पना म्हणल्यार हे सगळ्या भ्रष्टाचाराचे मूळ. हाकाच लागून सगळ्या आमच्या सिस्टमाक किडो लागला आनी आमी आतांच तो काडलो ना जाल्यार आनी एक शेकडो लागू येता मागीर काडपाक. गोंयकार हे प्रामाणीक लोक, पूण हे एकाच विशयाक लागून आनी थोड्याशा लोकांची आशेक लागून सगळ्या गोंयकाराचें नांव पिड्यार जालां. आमी हे मोहिमेंतल्यान जे कितें करूंक सोदतात हे हाचे आदीं केन्नाच कोणेच करूंक ना. म्हजें नांव क्लॉड आल्वारीस आनी हांव गोवा फाउंडेशना वांगडा सुमार 30 वर्सां काम करतां. ही गोंयांतली सगळ्यांत पोरण्या संस्था मदली एक. पर्यावरणाच्या राखणे खातीर ती फामाद. गोंयच्या सरकाराक खबर आसा ते पर्यावरण कायद्या भायर कितें करीत जाल्यार गोवा फाउंडेशन तांकां कोर्टान व्हरतलें. आमी प्रमाणीकपणान आमचे कडेन जमता तशें बुद्धी वापरून काम केलां. गोंय राज्यान अशें जालें, मिनाच्या कंपनीक एक काळ आयलो जेन्ना उण्या दर्जाच्या मिनांक लेगीत आंतरराष्ट्रीय बाजारांत भयानक मोल आयलें. आनी हें सगळें चीनांत जाल्ल्या 2008 ऑलिंपीक गेम्साक लागून जालें. ताचे खातीर ते पृथ्वीचेर खंय वचून कितलें मोल दिवन बाजारांत आशिल्लें तितलें मीन घेवंक तयार आशिल्ले. देखून तेन्ना मिनाचें मोल टनाक $15 वयल्यान टनाक $150 पावलें. 15 ते 150. आतां 2004 जेन्ना अशें घडूंक लागलें तेन्ना सगळ्याक गोंधळ निर्माण जालो. अमेरिकेक जशी भांगरा खातीर गर्दी जाल्ली तशीच आमच्या गोंयांत हांगाय जाली. जांचे कडेन मायनिंग लायसन्सीस आशिल्ली त्या मायनिंग कंपन्यांनी जमता तशें मीन चोरपाक सुरवात केली. कंपनीक समजुया 50,000 टनांचे मीन काडपाचें लायसन्स दिल्लें जाल्यार तांणी 1 लाख टन काडले. म्हणल्यार कायद्या भायर वचून तांणी चोरी केली. ज्या नागरिकांक मिनाक लागून बादिकार जाल्लो वा जाका कितें तरी चुकीचें चल्लां अशें दिसतालें ताचे वाटेंतल्यान उबो रावपाक कोणूच तयार नाशिल्लो. देखून तेन्ना केंद्र सरकारान MB शाह आयोग नेमपाचो निर्णय घेतलो. शाह आयोग गोंया आयलो, तांणी बसका घेतल्यो, तांणी सगळ्यांचें आयकलें. आमी पुंजायिल्ले सगळे पुरावे तांकां दिले. गोंयांत मिनाचे बाबतींत कायद्या भायर जें तुमच्यान कल्पना करूं येता तें सगळें घडिल्लें अशें तांचें मत जालें. देखून 10 दिसां भितर आमी सुप्रीम कोर्टान गेले आनी सगळें एकदम थांबलें. 2007 नोव्हेंबर 22 उपरांत गोंयांतले सगळे मायनिंग बेकायदेशीर. सर्वोच्च न्यायालय. गोवा फाउंडेशन म्हणटा कायद्या भायल्या मिनाक लागून जाल्ले 65,000 कोटींचे लुकसाण परतून मेळूं येता. चोरी जाल्या, चोरी जाल्याच. आता तुम्ही म्हणटले सर्वसाधारण नागरिकाक हे सगळे कित्याक लागता? लागता कारण मिनाचे धनी राज्यांतले लोक. हे मिनेर न्हय. मीन राज्याचे. ते फकत काडपाचो हक मिनेराक दिला. ते लोकांचे मीन. मिनेर मिनाचो मालक न्हय. खऱ्यांनीच तो धनी न्हय. तो फक्त एक भाडेकार. ह्या हक्का खाला ताणे जाय ती मनमानी केल्या. ताणे जाय ती चोरी केल्या. राज्यांतल्या दर एका गोंयकाराच्या बोल्सांतल्यान
तो गरीब आसूं वा श्रीमंत, तो हिंदू, क्रिस्तांव वा मुसलमान, आनी तो जर हाका आव्हान दिवंक सोदिना जाल्यार म्हाका दिसता ह्या आमच्या देशांत कितेंय घडोवन येता आनी ताचेर मागीर कांयच उपाय आसचोच ना. हाच्या विस्ताराची म्हज्यान कल्पनाच करूंक जायना. कितल्या तरांच्यो कायद्या भायल्यो गजाली जाल्यो. गोंयांत उक्तेपणान चलता ती ही चोरी पळोवन जीव खऱ्यांनीच घुस्मट्टा. आनी आंकडे व्हड आसात. मनशा कडेन तुळा केल्यार हो भ्रष्टाचार आकांताचो. श्रीमंती गरिबीतलो फरक हो खूब व्हडलो आनी ताचें मुखेल कारण की लोकांक मालकी दिली ना. दोन 2004 ते 12 ह्या 8 वर्सांनी आमच्या गोंयच्या मिनाची ज्यो भानगडी जाल्यात ताची किंमत काडली जाल्यार 87,000 कोटी इतली जाता. राज्य सरकाराक कितें मेळ्ळें, आमकां जें मेळ्ळें तें सुमार 2,000 कोटी म्हणल्यार मिनाच्या मोलाचे फक्त 5% इतलेंच जाता. हो अन्याय. समजुया म्हजे कडेन एक घर विकूंक आसा आनी हांवें तें एका एजंटाक विकूंक सांगलें आनी तें विकल्या उपरांत 95% तो स्वताक धरून म्हाका फक्त 5% दिता जाल्यार म्हाका भिरभिरी मारची ना. अशें जर समाजान जाल्लें जाल्यार रेव्होल्युशन जातलें, क्रांती जातली. पूण जुस्त अशेंच घडलां. लोकांक लुटल्या उपरांत, तांकां फटयल्या उपरांत, 4 वर्सां कायद्या भायर मीन काडल्या उपरांत गोंय सरकार ह्याच मिनेर लोकांक परते आपयता आनी तांकां खण फुकट दिता. 88 खण दिता जांचो हिशोब आनी मोल केलें जाल्यार ह्या मिनेर कंपनीक 80,000 कोटीचो फुकट ग्रांट दिल्ले भशेन जाता. हे दोनूय आंकडे म्हणजे मिना कंपन्यांक आतां दिल्ल्या मिनाचें मोल तशेंच हाचे आदीं 5 वर्सां भयर कायद्या भायर मीन काडिल्ल्याची रक्कम जी मेळोवंक जाय हे दोनूय धरल्यार 1,44,000 कोटी जातात. आनी हे सगळे राज्याच्या लोकांचे मालकीचे अशें आमी म्हणटात. आयज तें चोराच्या हातान पडलां. देखून आमी तो आंकडो बरयलो जो कायद्यान आनी नितीन मिना कंपन्यां कडल्यान परतो मेळों येता. ओर चोर 144. ओर चोर 144 मोहिमेचो हेतू लोकांक ह्या लुकसाणा बद्दल सांगप आसा, तांकां ह्या लुकसाणा विशीं तिडक हाडप आसा आनी तांकां राजकारणाऱ्यांक वटणीर हाडून सारकें कितें तें करपाक फोर्स करप आसा. आमी खंडांच्या रिन्युअलाक सुप्रीम कोर्टान आव्हान दिलां, पूण गोंयच्या लोकांनी गंभीरपणान म्हणूंक जाय जालां तितलें पुरो, चल्लां तें सारकें न्हय, अनितीक. आमचो प्लॅन असो, आमी खंड रद्द करूंक सोदतात. जायत्या कारणां खातीर हें म्हत्वाचें. पयलें 5 वर्सां कायद्या भायर मीन काडलां तांकांच आमी खंड परत दिल्यात आनी तांणी कायद्या भायर केल्लीं कामां जायतीं आसात. एक मिना कंपनी जर दीस रात कायद्याचो भंग करता जाल्यार तिका रिन्युअल परत कित्याक दितात? ही पिशेपणां. जंय खूब हितसंबंद घुस्पल्ले नात अशी परिस्थिती आसूंक जाय. आमची यंत्रणा एके कोरे पाटयेचेर सुरू जातली हाची खात्री आमीच करूंक जाय. वेंचणूक लागीं पावल्या देखून आमी दोनूय एकठांय केली आनी म्हटलें एक मोहीम सुरू करुया जंय दर एका गोंयकाराक हीच सारकी बाजू हें कळटलें. गोवा फाउंडेशनान ही गजाल फक्त कोर्टान व्हरपाचो प्रश्न न्हय. आमच्यांनी कितेंय कायद्यान स्थापन करूं येता, पूण ताचे उपरांत तें घडोवन हाडपाक लोकांनी समजूंक जाय हय बाबा हे लोक म्हणटात तें खरें, सुप्रीम कोर्ट म्हणटा तें सारकें, मीन आमचेंच, आतां आमी एक्शन घेतले. हे कोर्ट देशांतले सगळ्यान उंचेले. हो हे भुंयेचो कायदो आनी ह्या सैमाचेर म्हजी मालकी दाखयता अशी तुमची पॉलिसी म्हाका जाय. ज्या वेळार खंड रद्द जातले तेन्ना तांची पावणी जातली आनी 80,000 कोटींक फुकट दिवचे सुवातेर तांतल्यान चौपटीन रक्कम मेळटली. हे खूब दुडू, पूण ते खर्चा खातीर न्हय. हे दुडू मिनाचे खरें मोल, जे मीन जमनींतल्यान काडलां ताचे.
ते तुमच्या भांगरा भाशेन आनी म्हणून ते कुशीक दवरूंक जाय. लोकांनी जर एकामेका बरोबर खोशेन रावूंक जाय आनी जिवनान समाधानी आसूंक जाय जाल्यार तांकां फटयल्ले भाशेन दिसूंक फावना. आपल्या हक्कान मेळिल्ल्या दायजाचो फावो तो वांटो आपल्याक मेळटा असो तांकां दिसूंक जाय. आनी तोच हे चळवळीचो मुळावो भाग. आमकां सगळ्यांक गोंयचो इतलो मोग आसा. आमी गोंया खातीर कितें तरी करूंक जाय. फकत ते आमच्या काळजान दवरून उपकार ना. जे तरेन गोंय मुखार सरूंक जाय तशें ते कित्याक सरना, ताची संपूर्णपणान वाड जावपाक आमकां कितें करूं येता. गोंया कडेन ताक आसा, गोंयकारांक उर्बा आसा आनी हीच गजाल म्हाका खऱ्यांनीच हे चळवळी कडेन ओडटा. खऱ्यांनीच. आता ह्या दुडवाचे आमी कितें करूं शकता? आमी म्हणटा खनिजां राज्याची मालकी आनी सरकार तांचो सगळ्या वतीन ट्रस्टी. तांचेर सगळ्यांची मालकी आसा, सगळ्या लोकांचो तो भाग. मीन काडप हें खऱ्यांनी आमच्या खनिजांची विक्री. आमी ताचे मालक आशिल्ले, पूण मीन काडटकच आमचो मालकी हक वता. देखून उक्तेपणान ताच्या मोलाची भरपाय आमकां मेळूंक जाय. तेन्नाच सुप्रीम कोर्टान विचार मांडलो. हें पळयात, हें दन 9 वर्सांनी काडशात जाल्यार फुडले पिळगेक कितें उरतलें? एकेच पिळगेक सगळें मीन कित्याक काडून दिवप? तेन्ना तांणी अंतरपिळगी न्यायबंदीची कल्पना मुखार हाडली. आनी तेन्नाच कायम निधीचेर आमची सगळी चर्चा थिरावली. नॅचरल रिसोर्सिसांचे विक्रेंतल्यान मेळिल्लो निधी दिसपट्ट्या वापराचेर कसो खर्च करचो न्हय, पूण सुरक्षीत दवरचो. जशें मीन आजून मेरेन आमचे जमनीन आसा आनी ह्या फुडें ताच्या विक्रेची येणावळ आमी कशी दुसऱ्या कसल्याय रुपान भांडवळ म्हणून दवरची. Now you get the income that you have got from the sale of the ore, but you keep it as an asset in some other form. गोंय राज भारताचे सगळ्यांतले पयले राज, जाचे कडेन कायम निधी आसा. दुसऱ्या खंयच्याच राज्याकडे कायम निधी ना. कारण सुप्रीम कोर्टाचे ऑर्डरीक लागून गोंय सरकाराक हो निधी स्थापचो पडलो आनी हो निधी स्थापिल्लो आसा. फुडाराची कमीच कमी 10% मिनाची येणावळ गोंयकारांचे आईचे पिळगे खातीर आनी तांच्या भुरग्यां खातीर आनी भुरग्यांच्या भुरग्यां खातीर कुशीक काडून दवरतले. लोखंडा मीन ही व्हड वस्त अशें म्हणून आमच्यांनी गोंयान मोहीम सुरू करूं येत जाल्यार आमी भुरग्यांक एक फुडार दिवं शकता. आमच्या भुरग्यांक पियेवंक निवळ उदक मेळना, श्वास घेवंक जर शुद्ध हवा मेळना, मायनिंग करूंक मेळना जाल्यार तांकां फुडार ना. तर गोंयचो मोग म्हणून फायदो कितें? भारतांत कायम निधीची कल्पना गडेक नवी आसत, पण नॅचरल रिसोर्सीस विक्री करतले जायते देश अशें करतात. नॉर्वे ही सगळ्यान बरी देख. तांचे कडेन सुमार 900 बिलियन अमेरिकी डॉलरां इतलो कायम निधी आसा, जो आमचे कडेन आसूंक जाय आसलो, पूण आमचे कडेन तो ना. आमी तो ओर चोर 144 मोहिमे वरवीं हाडूंक सोदतात, पूण मुळान तो एकेच तरेचो दुडू. ते तेल विकताले, आमी मीन विकतात. पूण तांणी एक कायम निधी उबारपाचें शाणेपण दाखयलें आनी म्हणून तो उरलो. दुसरें गरजेचें काम म्हणल्यार कायम निधी एका बऱ्या आकारान घालप. सद्याक अशे तरेचे 50 कायम निधी संवसारभर आसात, पूण हे भारतांत पयले खेपे घडटा. देखून हो एक बरो नमुनो. आमी संपूर्ण मोल घेवन एका कायम निधीन घालचो. ह्या दुडवांचे वेवसायीक रितीन वेवस्थापन जावन तो सुरक्षीत उरतलो. हो निधी लोकां वतीन सरकाराच्या ताब्यांत आसतलो. सरकाराच्यान ह्या निधीन मेंतेर जावं नजो, वो तो दुसऱ्या कसल्याय कामा खातीर वापरूं नजो. तो बजेटा पासून सामको वेगळो. लास्टाक सरकार म्हणजे कोण? लोक. म्हणटच लोकांच्यान प्रश्न विचारूं येता, आव्हान दिवं येता. फुडाराक सैमीक गिरेस्तकाय उरता असो एक आर्थीक मॉडेल जातलो, जो बाकीच्या देशांनी आपणाव येता. अशे तरेन
आमचे सैमीक दायज आमच्या फुडल्या पिळगा खातीर राखून उरतले. कायम निधीक मरण ना, तो कळंतर निर्माण करता म्हणून तो जितो उरता आणि ते कळंतर मुदलाचे मुळावे मोल सांबाळपाक वापरतात. म्हणटकच निधीचे मोल तेच उरतले आणि उरिल्ले 3 ते 4% तुम्ही राज्याच्या सगळ्या नागरिकांक मुळावी येणावळ म्हणून दितले, कारण आताचे पिळगेकूय ते येणावळींतल्यान कितें तरी मेळूंक जाय आणि फुडल्या पिळगांकूय जाल्यार मेळूंकूच जाय. म्हणटकच निधीचे आयोजन कशें करचें, तो कसो चलोवचो आनी तांतल्यान कितें मेळटलें ह्या सगळ्यांत सगळो समाज वांटो घेता. अखेरचो भाग हो नागरिकांच्या फायद्याचो वांटो. मतदान जातकच नागरिकांचो वांटो हो गोंयांतले समानतायेचें दुसरें खरें चिन्ह जातलें. तो व्यक्ती आनी खनीज हांचे मदीं एक प्रत्यक्ष संबंद जोडटलो. तो कोमनीदादीच्या वांट्या भशेन नागरीक म्हणून आमचो अधिकार. तुमचे मालकीची सैमीक गिरेस्काय कशे तरेन वापरतात ताचें हें पारदर्शक चित्र. बरे भशेन मीन काडपाची तत्वां. खनिजा रासवळ मालमत्ता, खनिजा दायजान मेळिल्ले भांडवल, लुकसाणा शिवाय मीन काडणी खनिजाचे पूर्ण मोल मेळूकच जाय. दुडू फुडारा खातीर सांबाळून दवरात, येणावळ नागरिकांचो फायद्याचो वांटो म्हणून वाटात. दुडू जर कायम निधीन वचत जाल्यार राजकारण्याऱ्यांक पयशे खावोवपाक मिना कंपनी कडेन खंयचे पयशे उरतले? भ्रष्टाचार सोंपतलो. पूण आतां फाटली 8 वर्सां गोंयांत कायद्या भायले मीन अधिकृत रितीन कित्याक काडूंक दिले? कारण सादें, तितले दुडू तुमकां फायदो म्हणून मेळटा जाल्यार राजकारणी खुशी उरतले. हें खरें, देखून ते तुमच्या मीन काडपान मेतेर जावचे नात. हाका लागून आमची लोकशाय काबार जाली. ही परिस्थिती परत आयिल्ली आमकां नाका. म्हणटकच गोंया खातीर आमचो प्रस्ताव असो, आमी अंतरपिळगी न्यायबुद्धी तत्व म्हणून पुरायेन आपणावप. आमी खूब काळा मेरेन मीन काडून जाय त्या पिळग्यांक खणीज पावतले हाची खात्री करप. दुसरी गजाल, पर्यावरणाच्या दृश्टिकोनांतल्यान काडिल्ल्या मिनाचेर आळाबंद घालप गरजेचें. हातूंतल्यान आयज तशेंच आमच्या भुरग्यांक आनी फुडाराच्या पिळग्यांक खऱ्यांनीच समानताय येतली. हाका लागून आमची समाजीक जाण जपक्याक बदलतली. गोंयची माती उपक्रम तो न्याय हाडपांत आदार करतलो. राज्याची ही व्हड साधन सामुग्री घेवन लोकां खातीर वावरप, वर्तमाना खातीरूच न्हय पण शाश्वती खातीर. ही मोहीम आमच्या काळजान गाजता, कित्याक तर ती आमचे गोंयचे भुंये विशीं आसा, आमचे मातये विशीं. आमचे मीन काडपाचे सगळे पट्टे खूप दाट रानांनी आसात. सरफेस मायनिंगाक लागून एकरांनी एकर भूंय नाच जाता. आमी कितें तरी करपाचो वेळ सामको लागीं आयला आनी तें कायद्या भितर बसोवपाक जाय. मीन काडटकीच जमीन आदले भशेन दवरूंक जाय. ही एक आकांताळी पर्यावरणी समस्या. थोडी मिना रानजीव अभयारण्यांनी कायद्या भायर चलताली. राज्यभर 750 मिलियन टन मिनाचे मातयेच्यो राशी आसात. तातूंतले 150 मिलियन टन विकूं येता असो अदमास आसा. ही सोडून दिल्ली मिना आनी खणी आदी आशिल्ले स्थितीन हाडात. अशी तुम्ही मिनाची पर्यावरणी समस्या सोडयली जाल्यार रोजगार निर्माण जातलो. आणि ही सगळी प्रक्रिया तुमकां सुमार 8 ते 9 वर्सांचो काळ दिता, जाचे उपरांतूच परतून मीन सुरू करूं येता. राज्याचे कितें करूंक जाय तें चिंतपाक आमकां भरपूर वेळ मेळटलो. ह्यो सगळ्यो कल्पना एकठांय घालपा खातीर स्वास घेवंक वेळ मेळटलो. तेन्ना कायदे प्रक्रिया व्यवस्थित जाग्यार पडटल्यो. म्हणून नूतनीकरण हाडावंक जाय. ओर चोर 144. आमचो हो एक बरो उपाय आसा. मिना सैमाचो आदार करून चलतली. मिनाच्यो कंपनी फायदोय करतली, पण इस्पा भायर न्हय. आनी ही सगळ्यांक न्याय अशी पद्दत. जायत्यो गजाली जांचे विशीं आमकां हुस्को आसा ह्यो रुपांतरीत जातल्यो. गोंय 5वें उरूं येता. गोंयांत अदीक बरें प्रशासन येवं येता. भ्रष्टाचार एकदमूच देवूं येता. आमच्या भुरग्यांक चड बरो फुडार मेळूं येता.
हे सगळे संविधानांतल्यान येता आणि आमची चळवळ फक्त तेच म्हणटा, उपकार करून संविधान चालीक लायात। आमी आमच्या हक्काचो दावो नेटान करूंक जाय। पण आता हे कशें करचें? देखून आमी लोकांक सांगतात, तुमच्या बोल्सांतल्यान इतलो दुडू काडला, भायर सरात आणि सरकाराक हे चुकीचे म्हणून सांगात आणि उपकार करून सरकाराक हे खण रद्द करूंक सांगात। आता आमी ते कशें करतले? वेंचणूक फेब्रुवारीचे 4 तारखेर। आता गोंयकार म्हणटले आमी हातून कशी भासाभास करतले? तुमच्यांनी अशें करूं येता, ह्या दिसांनी उमेदवार तुमच्या दारार येता आसतले, तांकां विचारात, गोंयची माती कायम निधीचेर तुमचें मत कितें? तूं ताच्या फावरार आसा काय ना? तुवें चुकीची जाप दिल्यार तुका म्हजें मत मेळचें ना। तूं फुडल्या सरकारान आसची जाल्यार हे 88 खण रद्द करपाक तूं मागतलो काय ना? आणि तूं चोरा वांगडा रावतलो की गोंयकारां वांगडा? तुमच्या आयच्या निर्णया वयल्यान फुडल्या 20 वर्सांच्यो घडणुको एकदम बऱ्यो वा भयानक जावं येता। पर्यावरणाक जाल्लें लुकसाण, भ्रष्टाचार आणि तातूंतल्यान उप्रासपी सगळ्यो समस्या सोडीत देखून जाल्यार नुकसाण कल्पने भायर आकांताचें जालां। आमच्याकडे हो प्लॅन चालीक लावपाक एकूच वाट आसा आणि ती म्हणल्यार लोकांनी सत्ता आपल्या हातान घेवपाची आणि ह्या फुडें निर्दर्शनां सुरू करपाची। म्हणटकच ह्यो कांय गजाली तुमच्यांनी करूं येतात। पयलीं सगळे वाचात आणि व्हॉलंटियर जायात। आमकां व्हॉलंटियरांची खूप गरज आसा। आमी सगळ्या तरांची माध्यमां वापरतले, पोस्टर, स्टिकर आणि कोणाच्यानूय स्ट्रीट प्ले करूं येता जाल्यार पळयतले। गोंयांत सगळ्यांनी हे जाणा जावंक जाय। देखून वेळ काढून हो विषय इल्लो चड समजून घेयात आणि तुमकां मेळटा तांकां तो सांगात। तुमच्या कुटुंबांक, इश्टांक, ऑफिसांतल्या लोकांक सांगात। हे सगळें करपाक आमी आतां फुडें सरूया। गोंयच्या फुडारा खातीर खंबीरपणान उबे रावात। फेब्रुवारी 2017चे गोंयचे विधानसभा वेंचणुकेत जे उमेदवार 1044 कोटी रुपया मेळोवपाचो सोपूत घेतात आणि गोंयची माती प्रस्ताव चालीक लावपाक मान्यताय दितात, तांकांच मत दियात। ह्या राजकीय फुडाऱ्यांक जापसालदार धरतात अशा कृतींक तेंको दियात। सगळे 88 मिना खंड रद्द करपाच्या उल्याक तेंको दियात। हो व्हिडिओ दुसऱ्यांक धाडून आमकां अधिक लोकां मेरेन पावूंक आदार दियात। हे मोहिमेन आप वावुरपी म्हणून वांटेकार जायात। www.goichimati.org या वेबसायटीर वचात। तुमच्या तेक्या खातीर देव बरें करूं।